गुड मॉर्निंग सगळी कशी आहे तुम्ही हाय न्हू बरी आम्ही हाय चोय बरी आनी खूब दिसांनी व्लॉग कॉमेंट केला आनी चोय ह्या बोबो दाखयता तुमकां बोबो न्हू उठले काय म्हूण चोवपा येता सकाळचो आनी हांव थिंगा रावतलो बाबा येयलो उपरांत भितर येवपा सोदता मागीर गेट बेगीन बंद करता सो आयज म्हणल्यार ब्लॉग कमेंट करतले 3 दीस जाले ब्लॉग कांय करूं ना स्टार्टूय करूं ना आनी कितें करूं ना वाज येतालो म्हणून आसलोलें अशें व्लॉगींग करपाक आयज म्हणल्यार कमेंट्स करता ब्लॉग आनी ग्लॅम गर्ल चॅनलाकूय आयज हांवें शूट केला ते मागीर स्कीन न्हू भरपूर टॅन जाल्या भरपूर म्हणल्यार भरपूर टॅन जाल्या सो टॅनाच्यो सिरीज चालू केल्या आयज फर्स्ट सिरीज चोयतली सो आजून कोणें चोवना म्हाजो ग्लॅम गर्ल चॅनल जाल्यार थिंग वचोन चोया थिंग न्हू फकत होम रेमेडी प्रोडक्ट्स रिव्यू गर्ल स्टॉक रिलेटेड विडियोज हांव थिंग घालता ह्या चॅनलाचेर फकत मागीर डेली लायफ कशें कितें काय तें ह्या चॅनलाचेर घालता सो हांवें शूट केला थंबलायन केला एडीट करूं ना मागीर एडीट करतलें आनी मागीर कमेंट्स करतलें वायफाय ना रिट्रीट चोयतालें वायफाय गेलो नेटूय गेलें आनी आयज तुमकां फायनली हांव गेद उदी जाल्यार तें दाखयतलें खूब दीस जाल्यार दाखोवन आसलोलें मामीन म्हणलें मातशें मोटें जालें तें उपरांत मागीर तूं दाखय म्हणून लागली सो आयज फायनली दाखयता तुमकां थोडे धाकटे आहा थोडे मोठे आहा पूण हांव फिंगर दाखोवपा ना ओके सो चोय तुमकां दिश्टी पडटा आसतलो चोय हाय आनी चोय एक सकयल थिंगा कोनशा एक आहा आनी एक इंगेशी आहा आमी रोवंक ना तो आपुणू किल्लोलो तो मे बी मामी म्हणटा आमी गेले पाटी हाडलो न्हू तो दुदी तेन्ना घोडये म्हणटा बी पडलोली आसलोली म्हणटा सो चोय एक आहा आनी हो तरी आतां रिसंटली जाला आनी एक आहा राव बॅक कॅमेरा दाखयता चोय दिसल न्हू दोस कोता आनी एकदम बरो तो मेफीन येयले उपरांत न्हू तेगे न्हू उदीक पिता शिजोवन आख्खें उदीक पिता सो दॅट तुगे आख्खे बॉडीन न्हू रगत बरें हेडटा हें कितें तरी आहा तेगे मॅडिकली कितें तरी आहा अरे तेगे तातूंत बरें जाता आनी आयज मिस्टी बंद ना मिस्टी कशें बंद ना जाल्यार तें सांगत तुमकां मिस्टी कितें जाल्यार राती हांव नको भायल्यान कोण भोंवतालें कितें तें आमकां खबर ना आख्खी रात मिस्टी जागे आसलोलें बुकता आख्खी रात बुकिला आनी आयज सारकें जाम जाला आतां न्हिदला मेवयता तुमकां तेजी घरां आहा तें आनी आयज वायफाय ना 11:30 जाली थंयसर जेसी येयल्या म्हाजें तशें घुंवता तें रोटेट चोयता बेंगलोर चालू आहा न्हू मोटू बुबू जाला म्हणजे बोहला मोटू सेकेंड दी गो गुड गर्ल शिस्ता आमचे बायल्यान शिस्ता आतां तें बाबा हाडपा आनी चोय हा न्हेसता आतां मागीर मेळटा ओके तेजे रेडी जाल्ले टॉप आनी पॅन्ट हाफ पॅन्ट मागयली आनी आतां वयताय मातशें बेगीन वयता 12:30 जाल्या कित्या बेगीन वयताय काय म्हणटा सो तूं म्हाका मातशें आगशी काम आहा तें काम करूं जाय मातशें बेगीन वयता ओके मागीर मेळटा तुमकां आयज आमी येयली बाबाक घेवन ओके हांवें थोडेशें शॉपिंग केलां कितें केलां तें दाखयता फ्लावर हे काडल्या थोड्योश्यो मिरसांगो मशरूम हाडले आनी टोमोटो हाडले टोमोटो डायरेक्ट रोतोयल्ली पोतयेंतले हें आहा तें रोतले सो आतां मशरूम चिली फ्राय करता आतां जेवणा मामी नानू मामी रितीरा गेले आयज राय सो ती येतो म्हणल्यार टायम आहा न्हू सो तें म्हणल्यार करता बाब तेशी बोहला काटून ल्हान दिल तेका ओके मशरूम करता मागीर मेळटा तेचे मशरूम चिली फ्राय करून दवरलेली ती शिजता ओके ते हिंदी चॅनला लागून शूट केल्या ती ह्या चॅनलार शूट करूं ना कित्याक ह्या चॅनलार ऑलरेडी मागीर आहा रेसिपी ना तुमकां मेळना जाल्यार तुमकां कमेंटार सांगा हांव तुमकां ती लिंक दितोलें ओके ना परतून हाडूं ना जाल्यार परतूनय तुमकां रेसिपी घेवन येतली सिंपल आनी इजी रेसिपी सो शिजता मशरूम शिजता शीत जालें देरीन वावलें सुरयशीत सुण्या माजरां सुरय रांदताय आमी आनी उकडें शीत आमकां
आमची ओपा आमकां कोडी हा कालची, नुस्तें हा कालचें. काल आमी बांगडे रेशाय केलेले आनी सुंगट केलोली. सो बांगडे रेशाय हा ते गरम करूंक जाय, ते हांव आवनां गरम करतलें आतां. आनी सगळें आतां एडिटींग कोत्ता ग्लॅम गर्लाचें. ते शूट केलो न्हू, थंबनेल केलोले आनी दवरलोलें तें एडीट करून हाडलें तें. आनी आयज बाबाक होमवर्क आहा, सो बाबाक होमवर्कूय घेवन बसपा जाय म्हाका. मागीर बसतो तेगे आतां ताका शेवपा दिला मातसो. ओके, मागीर मशरूम जाले मागेले आनी तें नुस्तें आवनां घालता तापोवपा. ओके, घालता तापोवपा नुस्तें आवनान घायला तापोवपा. आनी मशरूम लेट्स गो देट मागीर मेळटा. आयज सारको पावस पळय, सकाळ लागलोलो, दिनपरा लागलोलो पावस सारको आजुनूय हा. सो आयज च्यायेक करता शेवयो. सो ती रेसिपी तुमकडेन शेअर करता. ओके, साता वयता शेवयो करपा. सो दाखयता तुमकां हांव कशें करता ती. आनी तुमी कशें करताय ती कमेंटाचेर सांगल्यार जालें. आनी हांवें केल्या ती तशी तो कोण कोण करता तें बी सांगाय. ओके, चल आतां शेवयो करपा या. खीर करता. ओके, सो इन्ग्रिडियंट कितें जाय तें दाखयता. फर्स्ट हा ते शेवयो घेयल्या, बदाम घेयला बारीक कातून. मागीर मिल्क मेड घेयला, हें दूध आनी बटर. ओके, बटरान पयलीं भाजून घेवपाचें. तुमकां जाय जाल्यार घियानूय भाजून जाता, बटरान भाजतलें टेस्ट येवपा. इतले इन्ग्रिडियंट जाय, सिंपल रेसिपी दाखयता. पयलीं बटर घायला, भायली तुमकां जाय तितलें घाला. चडशी घियान कोत्ताय न्हू, भाजताय बटरान भाजिल्लें. पयलीं बरें भाजून घेवपाचें. आनी इल्लो बटर घायला. ड्राय फ्रुट्सूय तुमकां जाय जाल्यार पयलीं भाजून घेवपाचें. हांवें भाजून घेवंक ना तें, मातशें क्रिस्पीनेस लागोन जाय न्हू, तेका लागोन. थोड़ा सा बटर ऑयल लिया है, ज़्यादा ही डाला है और इसको अच्छी तरह से उसको ऐसे भून रही है. मिल्क हा पळय तें घालता. आख्खें घायला हांवें. तुमकां जाय जाल्यार हें स्कीप करूं जाता. हांव साखर घालपा ना, हितून स्वीटनेस येतली आमगेली. हितून दूध घायला. तुमकां जाय जाल्यार उदीक घालून जाता. दूध घायला शिजपा. पयलीं उदकान शिजोवन जाता आनी मागीर दुदान शिजोवपा जाता. ते टेस्ट हें जातो म्हणून समजे दुदानू शिजोयता. ओके, बरें शिजदियात. दुदानू शिजोयता हांव वखद. हांव दुदीक घालना आनी हांवें साखरूय घालूंक ना. कंडेन्स मिल्क आख्खें घायला नको धोबो, सो तेका लागोन. आनी दूद आतां शिजोवपाचें आनी काजू बी घालपाचे मागीर शिजल्या उपरांत. बरें शिजोवन जालें स्लो गॅसीचेर. जें शिजलें. ओके, हातूंत काजू हें बियो घालूं जाता. कितें ड्राय फ्रूट तुमकडे आहा ते तुमी एड करूं जाता. ओके, आतां शिजोलें तें धांपून दवरलोलें मातशें गो शिजपाक. ते बारीक आहाय त्यो शेवयो हाडीत न्हू, त्यो रोखड्यो जाताय. ह्यो मातश्यो मोट्यो न्हू शेवयो, तेका लागून मातसो टायम लागता. आनी दुदान शिजोयलें जाल्यार तेगे टेस्ट बरो जाता. नाजाल्यार तर टेस्ट तितू येयना उदकान शिजयलें आनी मागीर दूद घालीत जाल्यार. तेका लागून हांव अशें शिजयता. ऑलमोस्ट जालें तें. चोवपाकूय याम्मी दिसता. ओके, मागीर दाखयता आतां काडटा आनी फ्रुट्स कातुरले हातूंत. ओके, तुमकडे कितें आहा तें तुमी घालूंक जाता. ओके, उरल्या गार्निशिंगाक आनी मागीर मिक्स करता जालें. गायज इथे मागीर शीरकुर्मा शेवयो म्हणटा ते रेडी आहाय. टेस्ट एकदम बरो येयला.
साखर घालून ना डायरेक्ट मिल्क मीठ घायला न्हू, सो साखर हांवें एड करूं ना. आनी वासूय बरो येता आनी टेस्टूय एन्स कसो जाला, बरो येताला टेस्ट बी डिफरंट कसो. आनी तुमी कशें कोराय घारा आनी कमेंटार येवन सांगाय कसो जालो ते. ओके, बरें दिसले जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी कमेंट करूं विसरो नाका म्हणजे चॅनला. टील देन बाय गायज.